ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 सगळ्या संसाराचो दोन्ही समी सडवणदार, ह्या संसाराचो रचणार पसणार देव आमचे मदें ह्या उंड्यारो पार करो सजर आसा. त्या सम्याक आमचें सर्वस्व आमी समर्पिया. त्या सम्याक आमी सरपडोन नमस्कार करया.
सुम्या जेजू आमी तुजी भुरगीं आज कलतेपणी तुजे मुखार येता आमच्या जिवितांत सबार संगती आमी आशिल्ले पूण त्या संगतीच्या खी वर्त तूं जावन आसाय म्हणून वळखून तुजे मुखार आमी आज दिंबेर पडल्या आमच्या जिवितांत सबार संगती फाटल्यान आमी गेल्ल्या पूण तुजे फाटल्यान आयल्यार आमकां सासणाचें जिवीत लाभता म्हणून आमी बरवस्ता सुमया आनी त्या देखून हांगासर आज दिंबेर तुजे मुखार पडोन आमी आसा आनी त्या देखून आमचें जिवीत तुज्या हातांत समर्पूंक आमी आयल्या म्हजें जिवीत जेजू आसा तशें तुज्या हातांत हांव समर्पण दितां म्हज्या जिविताचे सक्कड संगती तुज्या हातांत समर्पण दितां म्हज्या जिवितांत घडचे हर एक संगत तुज्या पांयां तळा हांव दवरतां कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हाका हेर दुसरी वाट ना कित्याक म्हळ्यार तूं म्हजो सोडवणदार हांव बरवसो नासतना निराशेंत सांपडटना म्हजो हात धरून म्हाका उखलचो बरो गवळीतूं जावन आसाय हांवें चुकोन वेतना म्हाका सोदून येवचो बरो गवळीतूं जावन आसाय म्हजो मोग करच्याक ह्या उंड्या रुपार हांगासर तूं खरोच हजर आसाय तुजो मोग म्हज्या काळजांत हांवें बगूंक जाय म्हणून दीस रात म्हजे खातीर तूं हांगासर राखून रावताय जेजू आनी आज त्याच पवित्र सक्रामेंतान म्हजे खातीर तुजे हात उक्ते दवरन तूं राखून आसाय हांव तुका आराधन करतां जेजू हांव तुका आराधन करतां जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सुम्याक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवया आमच्या काळजाच्या गुंडायचेर नदर घालया ह्या संवसारांत आमी आशेवचे हर एक संगतीच्या की एक वर्ते आमकां गरजेचें म्हणून बगता ह्या संवसारी म्हजी आशेंत हांवें जावंक बरो जायते आस्त बदीक जायतो दुडू जायते नांव कामयलां जोडून घेतलां पूण तरीकी कितेंय उणेंपण म्हज्या जिवितांत आसा आनी तें उणेंपण भरती करून दितलो देव म्हज्या मुखार आसा म्हज्या काळजाच्या गुंडायत अशें उणेंपण भरती करून दिवंक शकचो देव म्हजे मुखार ह्या उंड्या रुपार आज हांगासर खरोच हजर आसा जिवीत तुमचें उक्तें करून सुम्याच्या पांय तळा समर्पण दिया ते सुम्याची स्तुती करा तुमच्या काळजांत हांव ते सुम्याक म्हणा म्हजें जिवीत जेजू आसा तशें तुज्या पांयां तळा हांव घेवन येता जावंक बरो तुवें आशिल्ल्या बरी हांव जियोंक ना जाल्यार आसा तशें म्हजें जिवीत तुज्या पांयां तळा हांव समर्पण दिता आसतना आसा तशें तें तूं स्विकार कर जेजू म्हाका आपड जेजू म्हाका गूण कर जेजू आज हांगासर येता आसतना म्हज्या जिवितांत अशें सर्व निराशेचें घडिता म्हाका निराश करच्यो संगती भवार्थान जावन म्हाका पयस व्हरच्यो संगती घेवन हांव आयलां आनी आज म्हजो भवार्थ जावन आसा तुजेर बरवसो हांवें दवरल्यार जिवितांत म्हज्या बदलावण खंडीत जावन येतली आनी हेंच पातयेवन हांव तुजे मुखार आसा काळजाचे गुंडायेंत दुखां आसात गे मोगाच्या भावान आनी भयणीन तीं दुखां घेवन सोम्या मुखार आमी आयल्या गे खंयच्याय संगती खातीर रडोन आमी आसा गे आमी हाती धरलें काम बरें जावना गे बाळक जेजूच्या पूण शेता लागीं येवन ताजो आदार आमी मागोन आसा जाल्यार आमचें काळीज उक्तें करन ताच्या हातांत समर्पण दिवया आमकां जाय तें तो खंडीत दितलो
हुंड्यारो पार करो सजरसचे जेजूक आराधन करया. आनी खंडीत जावन म्हजो निमाणो स्वास आसता म्हशेर सोम्याक आराधन हांव करतलो, ताजी स्तुती हांव गायतलो म्हणून आमी सोम्याक आमच्या मदें स्वागत करतना गायलेलें गीत ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ तें परत एक फावटी आमी गावया. आमच्या काळजांत तावन येवं दी, न्हय केवल उतरां आमच्या वंठांतान येवची, मगर आमच्या काळजांत तावन सोम्या मुखार आमी गावया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಸಂಗದ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. आमचे जीवित समर्पण देऊन गावया. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia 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 सोम्याच्या पांयांतळा आमी येता आसतना आमी नीज जावन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत कसली सकत आटापून आसा म्हणून आमकां कळीत आसलें जाल्यार ते सोम्या मुखार रावंक आमी फावो तसली न्हय म्हणल्यार आमकां कळीत जाता. कित्याक म्हळ्यार तो रचनार आमी रचना. जांग पुरो एक उंड्याचें रूप घेवन आमच्या मुखार आमच्या मोगान तो आसा, पूण आमी आमचो देवच तो जावन आसा. आमचें काळीज उक्तें करया सोम्या मुखार.
काळी जुकते करन सोम्यात हांव पयस गेल्ल्या घडयां खातीर ताचें बक्षण आतां प्रत्येक रितीन आमी मागून घेवया. म्हणजे जिविताचेर नदर घालया. सोम्यान म्हाका इतलीं वर्सां ह्या संवसारांत दवरला, सबार देण्यांनी म्हाका ताणें भरला आनी ताणें आशिल्लें केवल तुवें म्हजो मोग करूंक जाय, म्हजी सेवा करूंक जाय, म्हाका वळखूंक जाय. कितल्या बटी हांव सोम्याक वळखलां, कितल्या बटी हांवें ताजो मोग केला, कितल्या बटी एकामेकाच्या जिवितांत सोम्याक पळोवन तांची हांवें सेवा केल्या. हें मूळ क्वेश्चन, हे सवाल हांवें म्हाकाच विचारूंक जाय आसलें. खंडीत जावन आमी चुकल्या, आमी चुकता, चुकोनूच आसा. पूण आमचो सोमी खाकुळदार, आमचो सोमी काकुळतीन भरलेलो तो आमकां आमची पातकां पळयनासतना ताज्या कुरपेक आपयता. तो सोमी आज आमचे मुखार आसा. पूण हांवें म्हजी पातकां वळखून घेवंक आसा, हांवें ताजें बक्षणें मागोवन घेवंक आसा. हांवें ताजे कडेन सांगूंक आसा, सोम्या तुजे तावन हांव पयस सरलां, म्हाका पाटी आपूण हाड. म्हाका कळीत आसा, हांव वळखून घेता की हांव पातकी, हांव वळखून घेता हांव पाताक कारण तुजे तावन पयस गेलां. पूण तुजी काकुळत अपरिमीत अगणीत म्हणलें म्हाका कळीत आसा. त्याच देखून जेजू म्हाका तुजे काकुळतीन तुज्या मोगाक पाटी आपूण हाड. जिवितांत बरोसो सांडून निराश बगोवन तुजे तावन हांव सबार पावटी पयस गेलां. सर्व गणितां खातीर सोम्याचें बक्षणें आमी मागया. सोम्या कडेन मागोन आसतना आमची जबाब जावन दी. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. सांगात गावया. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. सोम्या ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना तुज्या सारक्याचो आनी स्वरुपायचो जावन तुवें म्हाका रचून ह्या संवसाराक धाडलोय. तुजो मोग हांवें करी जाय म्हूण तूं आशिल्लोय आनी त्याच वर्त्या मापान तुजो मोग तुवें म्हज्या काळजांत वतलोय. पूण हांव अशें करूंक चुकलां सोम्या, म्हाका बक्षी. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. हांव ल्हानतावन व्हड जाता आसतना तुज्या पवित्र सभेचो खरो सांदो तुवें म्हाका केल्लोय. म्हज्या मूळ पातकांतल्यान धुवन म्हाका तुवें नितळ केल्लोय. म्हज्या आवय बापाय मुखांतर, म्हज्या शिक्षका मुखांतर बरी क्रिस्ती शिक्षण तुवें म्हाका फावो केल्लें. तुजी वाट जिविताची खंयची आनी कितें वायट म्हणलें म्हाका दाखोवन दिल्लें जाल्यार वायट हांवें विंचलां सोम्या. ह्या खातीर हांव तुजें बक्षणें मागतां. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. हांव वाडोवन येतना सोम्या सबार देण्या आनी तालेंतांनी तुवें म्हाका नेटयल्लें. सबार कृपा तुवें म्हाका दिल्लें आनी सबार अवकाश तुवें म्हाका फावो केल्ले जिवितांत मुखार येवच्याक, म्हजी तालेंतां दाखोवच्याक, ती उर्जीत करन त्या तालेंतां मुखांतर एकामेकाच्या गरजांत पावच्याक. पूण हांवें तीन तालेंतां उपयोग करूंक नात. पूण हांवें तीन तालेंतांचो उपयोग करन तुजी स्तुती गावंक एकामेकाच्या गरजांत पावोवंक पाटींग केलां. सोम्या हे सर्व गणिता खातीर हांव तुजें बक्षणें मागतां. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. बोगोस सोम्या पातकां म्हजी बोगोस. वाडोवन येता आसतना बऱ्या कुटुंबांत तुवें म्हाका एक सांदो जावन जल्म दिल्लोय. म्हजे आवय बापूय म्हजे खातीर सबार कश्ट काडन तांणी म्हाका आदार दिल्लो, बरें केल्लें.
हांव शिकता आसतना म्हाका जाय आसची कृपा तुवें दिल्ली सबार वायटा विघ्ना अनवारांतलें तुवें म्हाका राखून व्हेल्लें म्हजें तावन तुवें केवल आशिल्लें हांवें तुजो मोग करूंक जाय म्हणून हांवें तुका विधेय जावन आनी तुज्या रुपार आसच्या म्हज्या माय बापाक विधेय जावन चलोवंक जाय म्हणून तूं आशिल्लोय पूण सबार फावटी तांचें गणनें करिनासतना म्हज्या जिवितांत म्हाका जाय जाल्लेंच हांवें करूंक मुखार सरला ह्या खातीर हांव तुजें बगसाणें मागतां Bogo somia patka moji bogo Bogo somia patka moji bogo हांवें कुटुंब बांदून हाडटना जेजू एक जबाबदारी म्हज्या जिवितांत तुवें दिल्ली एक बापय जावन एक आवय जावन एक आप जावन एक व्हडली माय जावन घरांत मलगाडो जावन तशेंच भुरगीं जावन आमकां हर एकल्याक एक एक जबाबदारी जिविताच्या एक एक हंतांनी तुवें दिल्ली आनी ती जबाबदारी तुवेंच आमकां दिल्ली म्हणून आमी पाती येता आनी आमी जाणा तूं खंडीत जावन आमच्या त्या जबाबदारेंत आमी खंयच्या रितीर तुवें दिल्ली तें काम सांबाळ्ळां म्हणून तूं आमकां विसारताय आनी हें विसारताय म्हणलें कळीत आसो न्ही ती जबाबदारी तुवें आमकां दिल्ली म्हणून कळीत आसो न्ही तें कुटुंब तुवें आमच्या बऱ्यापणा खातीर हें सकट केल्लें म्हणून कळीत आसो न्ही आमी आमच्या जबाबदारेन चुकल्या सुम्या आनी ह्या खातीर आमी तुजें बगसाणें मागता Bogo somia patka moji bogo Bogo somia patka moji bogo सुम्या जेजू समाजांत एक वर्तें स्थान मान जबाबदारी तुवें म्हाका दिल्ली हांवें आशिल्लें तुवें म्हाका दिल्लें हांवें वेवहार करतना बिझनेस करतना म्हजे सांगात तूं आसलोय कुटुंबाच्या पोशणा खातीर परगांवांत वचून हांवें वावर केल्लो जिवितांत हांव निराश जातना म्हजो हात तुवें धरलोय इतली सबार उपकार तुवें म्हज्या जिवितांत केल्ले जाल्यार हांव तुका वळखूंक ना जेजू आनी ह्या पदका खातीर हांव तुजें बगसाणें मागतां Bogo somia patka moji bogo Bogo somia patka moji bogo जिवीत सोम्या मुखार उक्तें करया हेर खंयची घडयो तुमकां उगडासाक येतात जावंक पुरो देवाच्या उपादेशाचे विरोध केल्ले एकामेकाच्या मोगा विरोध केल्ले पाताक या हेर कितेंय उणेंपण तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार हेर कोणाक हांवें सांगनातलेलें तें म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार आज हांगासर आमचे मदें आमचो रचनार आसा आमचो सोडवणदार आसा आमची न्याय तो करिना पूण आमकां मोगान तो आपल्या गोपांत आपयता बगसाणें मागया त्या सोम्याचें बगसाणें दितलो देव आमचे मदें आसा बगसाणें आमी मागया तुजी पातकां तुका बगसालीन समाधानेन वोस म्हणलो जेजू आज उंड्या रुपार आमचे मदें आसा आमच्या पातकांचें बगसाणें ताजे तावन मागोन घेवया संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात हांव आसतलो म्हणलो जेजू आज आमचे मदें आसा त्या सोम्याचें बगसाणें आमी मागोन घेवया तुमी म्हजी परजा हांव तुमचो देव म्हणून इस्रायल परजेक बसयल्लो देव आमचे मदें आसा त्या देवाचें बगसाणें आमी मागोन घेवया काळीज म्हजें तानेला तुका मन म्हजें आशेला तुका ये तू सोम्या ये तू धन्या ये तू धन्या ये तू सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका काळीज म्हजें तानेला तुका आशेला तुका काळीज म्हजें तानेला तुका म्हजें
आशेला तुका Sinai पर्वता देवून तू आयलो झाडच्या बोल्यात तू उलयलो Sinai पर्वतार देवून तू आयलो झाडच्या बोल्यात तू उलयलो मोइजे लागी उलयल्या आत्म्या मोइजे लागी उलयल्या आत्म्या पुत्रान तुझ्या भरमोजा मोना पुत्रान तुझ्या भरमोजा मोना काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका अरण्यात तुवे माना खावयले कळपातान तुवे उदक वाळयले अरण्यात तुवे माना खावयले कळपातान तुवे उदक वाळयले तान भूतां बैल्या सर्गीच्या आत्म्या तान भूतां बैल्या सर्गीच्या आत्म्या तुझी बोळ मोजा भुकेल्या काळजा दी बोळ मोजा भुकेल्या काळजा काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका कंतीन भरलेल्या तुवे बुजयले पिडेत असलेल्या तुवे गुण केले कंतीन भरलेल्या तुवे बुजयले पिडेत असलेल्या तुवे गुण केले पयस कर मुजी कंत बेजारा पयस कर मुजी कंत बेजारा ती तू म्हाका तुजी ती ससा ती तू म्हाका तुजी ती ससा काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मोजे आशेला तुका ये तू धनिया ये तू सौम्या ये तू धनिया ये तू सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका Alleluia, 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 Alleluia. सांगा Alleluia, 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 Alleluia. परत एक कोटी हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia.
त्या सोम्याक आमी तान येता आमी बुकेता तो सोमी आमच्या काळजांत येवंक सदांच तयार आसता. आमच्या मदेंत आयिल्लो जेजू आमच्या जिवितांत वर्तींग कामां करूंक शकता. आमकां जिवितांत विविध संगत्यो बसयल्लो जेजू आमचें जिवीत बदलूंक शकता. आमच्या जिवितांत बदलावण हाडूंक तो शकता. तो सोमी आमचे मदें आसा. त्या सोम्यान आमच्या जिवितांत केल्ले समेस्त उपकारां बसोवत आज ताका आमी अर्गां दिवंक जाय. हांव जल्माल्ले घडीत हांव न्हू आज मुखार हांगासर सोम्या मुखार हांव बसोन आसा जाल्यार हें सक्कड सोम्याचें एक वर्तें देणें म्हज्या जिवितांत. सबार उपकार सोम्यान म्हाका केल्यात. सबार फावटी अवघडांतलें पिडे शिडेन तें ताणें म्हाका राखून व्हेलां. अवघडाक सांपडल्यार तो म्हजे सांगात आसलो. म्हाका जिवितांत एकसुरपण बगतना सोम्यान म्हाका सांगात दिला. हांवें करच्या कामांनी म्हाका लॉस जातना सोम्यान म्हजो हात धरला. हांव पयस वेतना सोमी म्हज्या फाटल्यान आयला. म्हाका ताणें उखलून धरून ताजे सरची पाटी आपूण हाडला. आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमच्या काळजांत हांव ताजो मोग आमी नियाळया. आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी सांगया जेजू हांव तुजो मोग करता. हांव तुका अर्गां दिता जेजू. कित्याक म्हळ्यार म्हजे सांगात सदांच तूं रावल्लोय. हांव तुका अर्गां दिता जेजू कित्याक म्हळ्यार म्हजो हात तुवें धरून तुवें म्हाका चलयल्लें. हांव तुका अर्गां दिता जेजू कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिविताच्या हर एक मेटांनी तुजो सांगात म्हजे सवय आसलो. सबार व्यक्ती मुखांतर सबार गडितांनी तुवें तुजो मोग म्हज्या जिवितांत दाखयलाय जेजू. हे समेस्तां खातीर सोम्याक आमी अर्गां दिवया. आमची जबाब जावं दी. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू काळजांत. तुज्या सारक्यासानी स्वरुपायसो जावन तुवें म्हाका रचलोय जेजू. ह्या संवसारांत तुवें म्हाका धाडलोय आनी ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना तुजो सांगात म्हाका दिलोय. सदांच म्हजे सांगात तूं आसलोय. तुवें म्हाका दिल्ल्या सुमेस्त देण्या बसवत ह्या जिविताच्या देण्या बसवत प्रत्येक जावन तुका हांव अर्गां दिवन गायता. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू काळजांत. म्हज्या कुटुंबाचो दिसपडतो ग्रास पळोवचे खातीर हांवें सबार कामां केल्यांत. सबार रितीचो वेव्हार केला. हर एकांती तूं म्हजे सांगात आसलोय जेजू. म्हजो हात तुवें धरलोय. म्हाका हांवें केल्ल्या थोड्या सूख निर्धारा वरवीं जिवितांत सलवण येता आसतना बिझनेसांत लॉस जाता आसतना म्हजो हात धरून तुवें म्हाका उखल्लें. वायटा विघ्नान वरांतलें तुवें म्हाका राखून व्हेल्लें. हाचे खातीर हांव तुका अर्गां दिवन गायता. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू काळजांत. बरें कुटुंब तुवें म्हाका फावो केल्लें जेजू. म्हज्या घरांत आसचें आवय बापूय म्हजीं वडिलां तशेंच म्हजीं भुरगीं व्हडलें कुटुंब तुवें म्हाका फावो केल्लें. त्या कुटुंबांत जियेवन आसतना तुजो मोग एकामेकांत बगूंक तुवें म्हाका फावो केल्लोय. हांवें सूख करता आसतना सूख वाटेन चलता आसतना हेरांच्या मार्गदर्शना वरवीं बरें जावंक तुवें म्हाका आदार दिल्लोय. ह्या समेस्त उपकारां खातीर हांव तुका अर्गां दिवन गायता. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू. हांव अर्गां दिता जेजू काळजांत. सबार फावटी जेजू तुजें हांवें आराधन केलां आनी त्या आराधनांत गुप्ती म्हज्या काळजांत आसलेले म्हज्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत आसलेले सर ते सावन तुज्या पांयां तळ हांवें समर्पण दिल्लीं आनी तातूंत सबार तुजे कुशे प्रमाणे तुवें म्हाका फावो केल्या. सबार उपकार म्हज्या जिवितांत हांवें हेरांक सांगनासलेले ते म्हाका मेळ्ळ्यात. हे समेस्त उपकारां पासून हांव तुका अर्गां दिवन गायता.
आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू काळजांत ह्या संवसारांत हांव जिवन येता आसतना म्हाका तुज्या पवित्र सभेचो सांदो तुवें केलोय सर पातकांतलें नितळ केलें ही फिरगज तुवें म्हाका फावो केल्या फिरगजेंत ह्या जागे धर्म भयणी तुवें आमकां फावो केल्याय प्रत्येक जावन आमच्या आत्मीक गरजांनी पावोवंक आमचे कडेन उलोवंक आनी तशेंच आमच्या कश्टांनी पावोवंक सबार लोकांक तुवें आदार दिलाय सोम्या तुजी कृपा सबार लोकांच्या आमकांतर रेती रेनी नवेनांनी तूं आमकां दिवनूच आसाय हे समेस्त उपकारां खातीर अर्गां देवन सांगता आमी गायता आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू काळजांत आज तुज्या मुखार हांव येता आसतना सोम्या म्हज्या जिवितांत सबार उपकार तुवें केल्ले आसात जावं बरो तांतले थोडे म्हाका आज उगड आसात ध्यानांत जाल्यार म्हजें काळीज उक्तें करून तुका समर्पिता जेजू तुवें केल्ले समेस्त उपकारां पासून तुजो हांव उपकार बावडटा तुका अर्गां दिता सदांच म्हणजे सांगता तूं रावताय म्हणलो बरोवसो म्हजें तें आसा तुजें हजेरपण तूं म्हाका दाखयताय म्हणलो बरोवसो म्हजें तें आसा निराश हांव जाताना म्हजो हात तुवें धरलाय हे समेस्त उपकारां पासून हांव तुका अर्गां दिवन गायता आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजांत आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू आवर्गां दिता जेजू काळजांत मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो सोम्या जेजू अर्गां आमी दिल्यांत आमी उबींच रावया देवाचें उतर आमी आयकुया माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता उपरांत जेजू आपल्या आशिसा सांगता गेत्सेमनी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो थंय तांकां तो म्हणलो तुमी हांगा बसा हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करता आनी पेद्रूकू आनी जेबेदेवाच्या दोगां पुतांक सांगता घेवन तो मुखार गेलो दुखेस्त आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुकान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका बगता तुमी हांगाच रावा आनी म्हजें सांगता जागरण करा आनी चिक्कें फुडें वचून तो दडणेर सर पडलो आनी मागणें करूंक लागलो म्हज्या बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयले हे संकश्ट पयस सरून दित तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही बगार तुका जाय तशें जावं देवाचें उतर वखाणी तुका क्रिस्ता बसया सक्रामेंतांतल्या जेजू तें मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी आज प्रत्येक जावन निराशेक सांपडलेल्या पासत मागणें करता मनशा जिवितांत निराशा केदळांय येवंक साध्य आसा प्रत्येक जावन जिवितांत कश्ट येताना आमी चिंतलेले घडनातल्या वेळार आमी हाती धरलेलें काम पोंताक पावनातल्या वेळार कुटुंबांत पिडा शिडा आसतना समस्या आसतना निराशा बगता बरवसो ना जाता कितें करचें कोणा थंय धांवचें म्हणून आमकां कळना आयले वर्स आमी जेजूच्या जननाची परब आचरण केली त्याच बाळका जेजूक नमान करूंक आमी हांगासर आसा उगडास दवरा जेजूच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट हांवें आत्तां तुमकां वाचून सांगलें त्या एका कश्टांची झळक मात्र ती जावन आसा जेजू निराश जावना जिवितांत कश्ट येतना जेजून आपल्या बापाक तें समर्पण दिलें साध्य जाल्यार म्हजें ताव न्हू ही खालच निवार कश्टांत आसच्या एका बवार्थ्याचें मागणें हें जावंक जाय सोम्या साध्य जाल्यार म्हजें ताव न्हू एक कश्ट निवार पूण म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी जावं दी हें जेजून सांगलें आपल्या बापाक मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत कश्ट येतना समस्या येतना आमी निराश जाता आसतना सोम्या कडेन आज प्रत्येक जावन हेंच मागणें आमचें जावं दी बापा साध्य जाल्यार ही कालच म्हजें तावन तूं निवार जेजू तुका साध्य जाल्यार म्हजें कश्ट पयस करूंक तुका साध्य आसात तुका कळीत आसा म्हाका जिवितांत कितें गरजेचें पूण म्हजी खुशी न्ही बगार तुजी खुशी जावन
हें जावन दी आमचें मागणें सदांच सोम्या कडेन आमी हेंच मागणें सदांच करया, आमचें जिवीत ताका समर्पया आनी जेजू आमकां हर एकल्याक ताज्या मोगाक आपयता. जेजू आमकां हर एकल्याक आमी ताजे सांगाता रावा जाय म्हणून आपयता. निराशेन भरलेले व्यक्ती जावन न्हय, बगार भावार्थान भरलेले. आज आमी निराशेंत आसा जाल्यार सोम्याचो आदार आमी मागया. किर्तना 130 गुंडायेंत आसच्या ह्या संकश्टाक संपडोन आसच्या एका मनशान देवा कडेन मागचें, तें मागणें आज आमचें जावं दी. आमी सांगाता, हांव वाचता, तुमी म्हजे उपरांत सांगा. गुंडायेतावन सर्वेस्परा, गुंडायेतावन सर्वेस्परा, गुंडायेतावन सर्वेस्परा, गुंडायेतावन सर्वेस्परा, तुका हांव उलो मारता, तुका हांव उलो मारता, तुका हांव उलो मारता, तुका हांव उलो मारता. सोम्या, सोम्या, आयक म्हजो ताळो, आयक म्हजो ताळो, म्हजे विनवणेच्या ताळ्याक म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं, तुजे कान चीत दिव, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार, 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 सोम्या, सोम्या, कोण वांचून उरत, कोण वाचून उरत, सोम्या, सोम्या, कोण वांचून उरत. कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बगसाणें, पूण तुजे लागीं आसा बगसाणें, पूण तुजे लागीं आसा बगसाणें. पूण तुजे लागीं आसा बगसाणें. ह्या पासत ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो, म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो ताज्या उतराचेर विश्वास दवरता. ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो ताज्या उतराचेर ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. विश्वास दवरता. सोम्याचेर आमी विश्वास दवरता जाल्यार तो सोम्या आमकां आपयता. म्हाका आनी तुमकां ताच्या मोगांत रावंक तो जेजू आमकां आपयता. गीत आमी गावया, जेजू आपयता. धैर्यान आमकां भरता. तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका
Hallelujah, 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 hallelujah. प्रतिजा भावनो आणि बहिणीनो, साधी जाता दिंबिगाल्या आमच्या काळजाचे सर्व त्रेग मागणी त्या सावांग गरजो सोम्या मुखार आमी हाडया. हांवें सांगलें आमचे सर गरजो कळीत आसता तो देव आमचे मदें आसा. तुमी मागच्या पयलेंच तुमच्या बापाक कळीत आसा म्हणून ताणें सांगलें. जाल्यारय तुमी अशें मागा म्हणून जेजून सांगलें. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां गरज आसा. आमी कालतीं आमकां सोम्याचेर पातयेनी बरवसो आसा म्हणून दाखोवच्या खातीर आमी अशें मागणें करी जाय म्हणून जेजू आशेता. तर आमचें जिवीत ताच्या हातान समर्पण दिता आसतना मागया आमी विविध गरजां बसत. आमची जबाब जावन दी बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. सोम्या जेजू प्रत्येक जावन आज मागता हांव आमच्या पवित्र सभे पासत बापा आमचे मागणे आयक. बरोवशाची यात्रिकां जावन आमी मुखार मेट काडटा आसतना जेजू आमच्या हर एकल्या सांगता राव. प्रत्येक जावन आमच्या पाप साहेबा सांगता, आमच्या बिस्पा सांगता, सर्व याजकां सांगता आमी कडच्या मेटान आमकां आदार दी. तुजें तें बरवसो पळोवंक आनी ताजेंच तुजो हात धरून मुखार सरूंक जाय अशी कृपा आमकां हर एकल्याक फावो कर. बापा आमचे मागणे आयक. मागता हांव प्रत्येक जावन आमच्या फिरगज कुटुंबां बसत, फिरगजेन दासच्या सर्व पिडेस्त गरजेवंतां बसत, प्रायवंतां बसत, तांचे सांगता सदांच तूं राव. तांच्या जिवितांत येवचे कश्ट हळू कर. सर्व कश्टांचेर जैत व्हरूंक जाय अशी कृपा तांकां हर एकल्याक लाभय म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक जावन उगडास काण मागता हांव आमच्या कुटुंबां बसत, आमच्या कुटुंबांत निराश जाल्ल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बरवसो तांकां दी. जिवितांत तुजेर होंदून रावंक जाय अशी कृपा तांकां लाभय. जिवितांत आमी हांगासर आसची साबार जाणां एकसुरपणान कश्टान आसा जेजू. आमच्या घरांत लोक आसा जाल्यार, आमच्या कुटुंबाची लागशिल्लीं मोगाची आसा जाल्यार काळजा भितर आमकां एका तराचें एकसुरपण बगून आसा जेजू. आमी तुज्या पांयां तळा येता. आमकां बरें कर. आमकां हर एकल्याक आपड. आमचें एकसुरपण पयस कर म्हणून तुजे कडेन आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जिवितांत अशें निराशपण बरवशान बदल जेजू. आमी करच्या कामांनी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बरें शिकाप जोडूंक जाय अशी कृपा दी. तशेंच प्रत्येक जावन युवा जाणांक बऱ्या फुडाराक पावोवंक, तांणी चिंतलेलें काम तांकां फावो जावंक, तांणी करची तयाराय जावंक बरो कामाक, लग्न जिविताक, बऱ्या फुडाराक सकड यशस्वी करून तांणी मागलेलें तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत दांदेवादीन जाल्ल्या समेस्तांचो आमी उगडास करता. आमची सांगाता आसलीं आमच्या मोगाची मनशां तुजें थंय आसात आतां. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां मेळटा आसतना तांचें थंय पातकाचें कत कितें उणेंपण बाकी आसा जाल्यार जेजू तांकां दोन नितळ कर आनी तुज्या कृपेन तांकां बरें म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. तुवें आमकां दाखयलेल्या बरवशाचे वाटेन आमी चलोवंक, बरवशाची यात्रिका जावन चलता आसतना एकामेका आमचे सांगात समकातेल्यांक हाताक हात दिवन तुजे सरशी हाडूंक जाय अशी कृपा आमकां हर एकल्याक फावो कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या जिवितांत कितें उणेंपण आसा, कितें तुजे जावन आमकां पयस व्हरता, जावं बरो खंयचीय वस्त, जावं बरो खंयचोय संबंध, जावं बरो खंयचेंय गडीत आमकां तुजे सांगाता तुजे लागीं येवंक दिना, तुज्या उपादेसां विरोध वेचाबरी करता, एकामेकाच्या मोगांत हांवन पयस करता जाल्यार तें सकड पयस करन आमकां तुज्या मोगांत तीर सांबाळ म्हणून आमी तुजे कडेन परतून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सवोर गरजां पसोत आज हांगासर आमी येता आसतना साबार जाणां आमकां मेळिल्लीं गरजेवंतां, तशेंच साबारांनी आमचे कडेन सांगलें आमचे खातीर मागा म्हणून आमी मागण्याचो आदार साबार जाणांक बसयला. तसो मेस्तांक तुज्या हातांत आमी ओपून दिता. तांणी जें कितें मागलां तें तांकां फावो कर म्हणून आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौन रावन आमचे सर्व गरजां पसत आमी मागीर हांगासर उसारलें. उसार नासतना आमच्या काळजाच्या गुंडायत आसा तीं आमी एकामेकाक सांगूंक सकना, व्हडल्यान उसारून सांगूंक सकना. तसले गरजो सम्या मुखार दवरया. बाळक जेजू आमकां हर एकल्याक नीज जावन आपण कोण करतलो, आमचो बवार्थ तो पळयतलो म्हणलो ती एक फातयेणी आमचें तें आसून दी. आमच्या निराशपणान आमकां बरोवचो तो दिता म्हणली ती फातयेणी आमकां आसून दी. आनी आमचे सर्व गरजो सम्याच्या हाती एक घडीभर मौन रावन आमी समर्पण दिवया. मागण्या करनासतना हांव पवित्र उदक तुमचेर शिणयता. पवित्र आत्म्याची देणी तुमचेर मागून घेयात.
पावनात्मरे प्रिय पावनात्मरे इळिदु बार ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮರ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮರ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ निमिगाल्या देवाचे आशीर्वाद घेवच्या आमी आमकां तयार घेवया गावया दिया देवडा सक्रामेंत ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपां बोला नव्यो रीती आदया सलवून वेच्या हस्कत विश्वा भावार्थाचे बोलिया जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समसनीना वाटता प्रार्थया ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जी येता आनी राज करता ससनाच्या ससना